हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशी आहाय तुमी सगळीं? आनी हांव न्हू कॉस्कोन येयलोलें, सो थिंग मातशें थोडें शॉपिंग कोतो म्हणें. क्युबना टिफीन दिवपा पड न्हू इस्कुला, सो म्हाका कितें जाय आहलोलें टिफिनाक घालपा. म्हळ्यार आयज न्हू लोक इतू आहा, जायतो लोक आहा. आनी न्हू म्हाका कॉस्कोन येवपा न्हू मातशें बोर दिसोता, कित्याक बरें आसताय वस्तू, बरें चोवपा मेळटाय. घेवंक घेयनाका, न्यू येताय न्हू आनी बोर दिसोता चोवपा. हिंगा हांवें न्हू ग्लासा जार घेयलां उदकाचें आनी तें न्हू 2 लिटराचें आनी तें पळय न्हू 8.99 पळय. आनी हांव न्हू कितें कोत्तोलें पयलीं रेट दाखयतलें आनी मागीर ती वस्त हांव काडटोलें. हिंग गेमी सेटअप केलें तेमी, तुमकां जाय जाल्यार तें घेवपाचें. म्हळ्यार तें दाखयलां हे भाशेन आहा म्हूण. हिंगा हांव न्हू पोक घेता, 2 ट्रे घेतोलें आनी बरें आहा म्हूण घेयलां आनी बरें येता. हांव जायत पाट घेयलां हिंगसोन, पयलीं घेयन आहलोलें. पयलीं हांव हेझ घेतालें, आतां हांव न्हू हिंगासोन घेता आनी बरें येता. टेस्ट आहा पसून अशें कोन्न वास बी येयना. पयलीं हांवें पोका ट्रे घेयल्या न्हू तेका 15.10 पळय. दुसरी घेयल्या न्हू हांवें तेका 14 कितू पळो आहाय आनी मास न्हू तुका जाय ते भाशेन मेळटा. हिंगा हांवें बटाटा एक पॅकेट घेयलां 3 kgचें आनी तेका पळय 3.99 पळय. हिंगा हांवें सोद्या धाकटें घेयलां, म्हाका व्हडलें जाय आहलोलें पॅकेट आनी व्हडलें व्हरों जायना न्हू, तेका लागोन हांवें धाकटें घेयलां. हिंगा हांव चीज घेता आनी एक पळय चिजाकू 5.49 पळय आनी बरो येता चीज, हो आमकां लायक जाता. हिंगा आतां हांव फीश स्ट्रीप घेता आनी हे म्हाका न्हू बोर जाताय. सोकाणीं टिफिना बी घान दिवपा न्हू म्हाका बोर जाता. केन्ना ती जावं ब्रेडाको पसून खाताय, केन्ना टोटीला आहा न्हू तितून पसून घान खाताय. तेका लागोन हांव घेता हेसो वस्तू. सोकाळ फुडें जायना न्हू, अर्ली मॉर्निंग उठ आनी कोर म्हळ्यार जायना. आदले दिसा कितें कोन्न दवरलें जाल्यार बोर जाता. फीश स्ट्रिपा न्हू 8.99 पळय. आनी हिंगा हांव न्हू मोमोज घेता पॅकेट, एका पळय 9.99. हें पसून हांव न्हू तेका टिफिनाक घालून दितां. हें न्हू चिकन डंपलिनी गियोजा आनी हांव चोडशी म्हुटा तेका मोमोज. हांव नोको गियोजा म्हगे प्रोनावन्सिएशन सारकें आहा जाल्यार म्हाका खबर ना. आनी हांव न्हू चोडशी हांव तें घेता आनी हांव न्हू सोकाणीं एर फ्रायराक घालता आनी हांव दिता तेका टिफिनाक घालून. हिंगा हांव न्हू मोजरेला स्टीक घेता आनी हे न्हू टिफिनाक घालून दिना हांव क्युबना. हे न्हू टिफिनाक घायले न्हू गोड जाता. तूं फ्रेश खाता न्हू जाल्यार तेदो ओके. तूं टिफिनाक घायल जाल्यार कितें जाता, चड टायमान तें न्हू खावपा बोर लागनाय आनी तें चीज आहा तो गोड जाता. तो आफ्टर स्कूल खाता, म्हणजे घाराको येयलो म्हणटरी तो खाता. आनी हे मोजरेला स्टीक पळय 8.49 पळय. हिंगा हांव न्हू रोपा सेक्शना आयलां. एक पाट म्हारग आसता, एक पाट सवाय आसता. म्हारग जाल्यार हांव झोपू घेवपा वचना आनी केन्ना सवाय आहा जाल्यार घेता. हिंगा हांवें न्हू लेगिन्स घेयलां 7.97 आनी हें बरें आहा लेगिन्स, ग्रीन कलर आहा तें घेयलां. हें सेल्को वेर हावज सावथ हॉला न्हू आहा, मेथलनाको आहा. तुमच्यान जाय जाल्यार तुमच्यान गुगलाचेर फायंड आवट केल्यार जाता आनी डायरेक्शन घालून येवसो पसून जाता चोवपा. एक्सप्लोर करूं जाता. तुमकां जाय जाल्यार ती वोस्त घेवपा जाता, ना जाल्यार येवपा जातात. आनी हिंगा आमी न्हू माती लागोन गेले आनी थोडें आम वूड जाय आहलोलें आमगे गार्डना लागोन, सो तेका लागोन आमी गेल्लीं. आनी हिंग चोय जायत भाशेन टॅप आहाय आनी किचना मॉडल पसून आहाय जाय चोवपा जाय जाल्यार. धेर मेळटाय तें कोडे आनी जायत भाशेन आहा. चोवपा जाय सोगलें एक्सप्लोर कोन्न पयलें. म्हळ्यार आमी ते दिसा आमी सारकें एक्सप्लोर कोन्न चोवून आमी बेगीन हारी आमी येयलें. आनी तुमच्यान वूड घेयलें न्हू तींग कातून पसून तुमच्यान घाराको हाडूं जाता आनी चोवपा बरें दिसोत म्हळ्यार. किचन इतू बोर दिसताय, तें सेटअप केल्याय ती बेस्ट दिसोता. चोवपा पसून बोर दिसोता. आनी न्हू म्हाका मात जाय आहलोली गार्डनाक घालपा, तेका लागोन हांव हिंगा येयल्लें. होंबागेन चोयलो हांवें माती, तितू बरी ना, सो तेका लागोन हांव हिंग चोयलो न्हू, सो हांव म्हळें घेतोलें. आनी बरी आहा माती आं.
गार्डनान न्हू आतां मातशें काम करूं जाय, तेका लागून हांव पयलीं तुमकां सेटअप दाखयतां कितको आलो तें. रेमन न्हू वाज दवरपा न्हू हिंग स्टँड कोता आनी पयलीं कितें जातालें वाज सकयल आसतालें न्हू आनी उदक घायल जाल्यार न्हू उदोय देंवतालें तेज्या बारा मातीय बी देंवतालें आनी सकयल न्हू हळशीक जाताली. स्टँड केलें जाल्यार आनी स्टँडाचेर वाज दवरलें जाल्यार क्लिनिंगूय करूं मातशें इजी जाता, सो तेका लागून तो स्टँड कोता. आतां न्हू जेवणा टायमूय जालो तेका लागून आतां हांव किचना वयतां आनी हांव चिकन फ्राय कोतोलें. चिकना रेसिपी आतां हांव दाखयतां न्हू ती हांव न्हू फूल रेसिपी न्हू आतां हांव मेन्शन कोतोलें स्क्रिनाचेर. ही रेसिपी लायक जाली जाल्यार लायक कोराय, शेअर कोराय आनी सबस्क्रायब कोराय. आनी हिंगासो मुगे व्हिडिओ काबार कोता. नेक्स्ट व्हिडिओ हांव बेगीन मेळटलें. बाय, टेक केअर एंड लॉट्स ऑफ लव. मोग आसूं.